देवान संसार घडून मनशाका पुरबायन रचून हाडलो रचना मनशा दिन करून दोनी पण चलूंक दिलो कायदो रचनेचो सांबाळ करूंक देवान मनशाक मारलो उलो आपलो वावर फुडें व्हरूंक तो बायलेचो कुटुंब घडलो मनशाची कुडी घडले साबार सांदें मनशाक देवान जायत्या देण्यांनी भरलें बरें तें आयकूंक पळेवूंक दिलें कानांनी दोळे बरी ती वाट चलूंक दिले दोन पांये काळीज दिवून देवान उठले मोगान जिये देवाचो पूत संसारांत येवून उर्फेन देण्यांनी आमकां भरली आमचे पासत कुर्सार व्हरून पातकांतली आमकां सोडोयली संवसारान यात्रेकारां आमी देवाची पुरबायची भुरगीं बरें तें आमी करूंक फावो देवान आमकां भरल्यात गुणांनी देवान रचलोलें सगळें आसलें बरें मनशान आपलें जिवीत केलें खोटें देवाचेर विसर घालून काळीज मन केलें रितें आमचे जिवीत बदलून देव दिता पळय बरें कर जिवीत जोडटलोय तूं सासणाचें बोगसून सोंबून घडून क्रिस्ताचो जाव तूं पाडलाव दाव गरजे आखांता वेळार पावून त्राकुन्या जातूं परगोडना ओनीत पयसावूंक तुजो कायदो बऱ्या स्वभावान जावं गोवायकार दिसा भेटेन वांटो घेवून देवा उतराचो जा संदेशकार देवाची मुर्गी म्हूण घोटू उगडास दवर सोर्गीचे राज सोडूंक दुसऱ्यांक बरें कर मनशाचें जिवीत आसलें वस्तूंक तूं करिना काय सोर तुझें जिवीत देवाक मानता तसलें प्रिती सेवेन दवर तेन्नाच देवा मुखार आसतलो तुका वारो